नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. तशेंच दिवचेना जमिनी दिल्लीवाल्यांच्या घशात घालपाक उसगांवकारांनी जाहीर सभेत शिटकायले कोमुनिदादेक. केसुनेवाले मित्तलाक 45,000 चौखण मीटर जमीन दिल्ल्यान कोमुनिदादेचो काढलो फोग. मेल्या उपरांत ते वोटिंग लिस्टार उरतात लोकांची नावां. सरकारी खात्यांचो आसचो इलेक्शन कमिशना बरोबर लिंक. परतून सरकारा कडेन मागले संकल्प आमोणकारान. लाखेने दिवचले रस्तो अपघात. तरणाट्याक कंटेनरा पोंदा चिड्डून जाग्यारच मरण. कंटेनर चलोवपी गेलो पळून. आणि आता खबरो विस्तारान. उसगांवच्यो जमिनी दिल्लीवाल्यांच्या घशात घालपाक दिवचे नात. कोमुनिदादेन उसगांवच्यो जमिनी गांवां भायल्यांक दिवपाक थळाव्यांनी खर विरोध केला. कोमुनिदादेच्या ह्या कारवायेचेर उजवाड घालपाक थळाव्यांनी व्हडली बसका आपयल्ली. उसगांवकारांनी कोमुनिदादेच्या गांवां भायल्यांक जमिनी दिवपाच्या निर्णया विरोधात गांवांत निषेध बसका घेतली. हे बसकेचे रुपांतर व्हडल्या आंदोलनात करपाचो त्यांचो यत्न चल्ला. सगळ्या उलोवप्यांनी तसो हावेस उक्तायलो. कॅसिनो चलोवपी आणि गोमांस निर्यात व्यवसायात असलेल्या मित्तलाक 45,000 चौखण मीटर जमीन दिल्या. तेकाय लोकांनी हरकत घेतली. तशेंच 1.5 कोटी रुपयांच्या अर्थीक मजतीचेर आधारून थळावें देवूळ बांदपाक पळयतात त्या संदर्भात लोकांनी विचार मांडले. भूमिका देवी मुखार आदिनाथ देवस्थान अशी मांडणी करून लोकां मदीं फूट घालपाक सोदतात असो दुबावय उक्तायलो. आयकात उसगांवकारांची थेट शिटकावणी. ज्या टायमार पोर्तुगीज हांगासर येयल्ले पळय तेन्ना आमचे जाणटेले हांगा आसले. तेन्ना देवळां कोणी राखली? आमच्या जाणटेल्यांनी राखली. हेज्यान पयलीं आमचे लोक शिकलेले नासले, भायर आसले, शेतां करताले, काजू करताले. हे काडून घेतले म्हणून ते तकले सकयल करून रावताले. आयज ती परिस्थिती आसा ना. आयज आमी प्रत्येकाच्या घरांत दोग तीग जाण शिकलेले आसा. सरा फुडें आता प्रत्येक जण पोटाक लागून खंय ना खंय तरी कामाक वयता. प्रत्येक जण 1,000 2,000 रुपया काडपाक शकता. कशें आसा, कितें जर करतलो जाल्यार पयशांचें हें पयलीं जाय पडटा. आमच्या बरोबर कितलेशेच जाण आमकां पयशे दिवपाक आसा. पयशांक लागून कोणूच दिवपाची गरज ना. या फुडें वचपाक जाय. फुडें सांगा मोठ्यान. खंय खंय सोरयो मारल्या तितल्यो काडून उमटून उडोवपाच्यो. पळोवया कोण केदे आसा ते आनी सगळे कंप्लेटी घालून दवरपाच्यो. पयल्यान पयलीं आतां आमकां म्हापसा मॅजिस्ट्रेटा कडेन कंप्लेंट घालपाक जाय. ती आमी ऑलरेडी रेडी केल्ली आसा. हेच जर आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मुद्दे कितें कितें येयल्या ते तेका लागून आमी फुडें वचपाक जाय जाल्यार एक आतां ग्रूप जातलो. त्या ग्रुपान सगळे जाण स्वता कोण तुमकां विचारचो ना. कोणाकूच गरज पडलेली ना. तुमकां जर दिसता तुमची भूमी तुमकां जायी जाल्यार प्रत्येकान आपलें नांव दिवन मेंबर जावचो पडटलो. आतां आमी जे हांगा आसा तेज्या पेक्षा 10 पट आमची भुरगीं बाळां सुद्दां हांगा येवपाक जाय. फुडले मिटिंगेक अशी रॅली जातली, अशी मिटींग जातली, खंयच जावना तशी जावपाक जाय. जशें चिमलागरांनी केला पळय तेज्या पास्ट हांगा करचें पडटलें आनी आमी तें करतले. आयज उजगांव हे कोणाचे हे 12 जण हे म्हणून आमी दाखोवन दिवपाची गरज आसा. तेका लागून कोमुलदादेचेर हात घालपाची सामकी गरज आसा. जी आमची कोमुलदादान आमची कोणाची घरां आसा ती कोणूच मोडचो ना. तेजी खबरदारी आमी घेवपाक जाय. तो कोणूय आसूं मागीर. प्रत्येक जर कोमुलदाद तुमी जर 114 काडून पळयत सकलचो अदर रायट्स म्हणून जंय आसा पळय न्हू थंय आमचेच कोणाचें तरी नांव आसतलें. पयला कोणी 114 मुद्दम काडून पळया. 200 नंबर सर्वे नंबर मार आनी पळय. 215 मारून पळया, 216 मारून पळया. तितूनय आमचीच नांवां आसतलीं. हेंच्यांनी आतां कशीं नांवां घातल्या आनी कितें घातल्या ही तांकां दाखोवन दिवची पडटली. आनी जेणे कोणी ही केल्ली आसा पळय न्हू तेका तेजो जो तो कोण गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसतलो तो कोणूय आसूं तेका रिजायन दिवचें पडटलें आनी तेका भितर उडोवपाची सामकी गरज आसा. ही जी कोमुलदादीची जी जमीन आहा ही हेंच्यांनी 8 दिसां भितर एक सेल डीड करून तेज्या नांवार 114चेर 50,000 48,200 नंबर जो हेणी रोहनान बाबलून सांगला तो 114 हे केल्लो आसा. आमचे कडेन मोबायलान हांव प्रिंट हाडनोय. आनी हें सगळें करपाक आमच्या वांगडा काल तेंचोच घटक म्हणजे बाकीचे आसले पण मनीषा उजगांवकर हिणीन सुद्दां काल बरो वांटो उडयल्लो
तेणी सगळे जे आहा डॉक्युमेंट तेजे कडेन आहले ते बी खंय तरी वाटेर आहा येवपाचें आहा. सामकाचो उद्देश इतलोच, हे आमी जो लढो घेता आयज अशें जमले आनी फाल्यां घरा गेले विसरले अशें ना. कारण आमचो हक्क आहा, आमचे भुरगे आहा, सगळ्या गांवांनी बारीक बारीक घरां आहा, 5 भाव आहा. 5 भाव आसतना प्रत्येकाक पार्टिशन करून रावचें पडटा. आमी तेंचे कडेन विशय असो मांडला की तुमी जी भायल्यांक दिता, जे दिल्लीवाल्यांक जी जमीन दिता ती दिवं नाका. आनी तेंच्यांनी विशय कसो केला की आमी देवूळ बांदता म्हणून. रायट, तुमी देवूळ बांदा, आमचो बी देवूळ तो आदिनाथ देवस्थान हें आमचें आहा, आमकां बी आमचें देवूळ जाल्लें जाय. थंय आमचो विरोध कोणाचो खंयच्याच युजगांवकारांक आसतलो देवळाक, पूण हे जमनीक आसतलो. कारण कित्याक तुमी भायल्यांक जे दिल्लीवाले आहा आनी खंयच्या देशाचे आहा आनी तांकां तुमी हांगा हाडून ह्यो जमनी 50-50 हजार, आमी काय विशय काय सांगू ना. फक्त ही जमीन आहा आमच्या उजगांवकारांक दिया, एक प्लॉट करून दिया. आनी ह्यो ज्यो जमनी दिल्लीवाल्यांक दिया. तुमी आतां पळया पणजे ते सायडीक जेवटेन सगळ्यो जमनी पळया कोणाक दिल्या त्यो. आनी ते दिल्लीवाले हांगा येवन मोज मजा तेंच्यो पार्ट्यो हें तें करूं जायना. जाल्यार आमी एक जावन हो लढो करुया, लढो चालू ठेवया. आनी ह्यो ज्यो कोमुलदाची जमनी आहा त्या आमच्या सगळ्या भुरग्यांक आमी घेवपाची सगळ्यांक तपासतात आहा. आतां एक प्लॉट घेवपाचो सगळ्यांक तपासतात आहा. सगळ्यांक दिवनी आनी सगळे घेवया. तिस्कार सगळ्यो जमनी सोंपल्यो. आतां पावले खंय? उजगांव. उजगांव म्हटल्यार मेन तेंच्यांनी टार्गेट दवरलेलो खंयचो? कल्लपवाडा. कल्लपवाडा तेंच्यांनी सोबून काबार केले. तेच्या फुडले जमीन आसली ती मशरुमा कडली. आतां विशय मोठो कित्याक पावलो? मेन म्हटल्यार त्यांनी विकले भायर. आनी तेजे 2 बिझनेस खंयचे? कसिनो आनी बीफ. जेन्ना आमच्या गांवान हो बीफ स्लॉटरी म्हणजे गोरवां स्लॉटरींग करतले जावं कसिनो चलतले. आतां तुमकां खबर आसतलें बीच लायनीक जेन्ना कसिनो चलता थंय कसले वेव्हार चलता आनी तेजे दुश्परिणाम त्या गांवाक भोगचे पडटा. हे सेम हांगासर चलतले. आनी हो एक बारीकसो प्रोजेक्ट अशें आनीक भरपूर प्रोजेक्ट येवपाचे उजगांवान. अजून कमुंदा जमीन सोंपोंक ना, भरपूर उरला. आनी इल्ले करून तांकां आतां संवय जाला पयशे घेवपाची. आज पर्यंत उजगांवान ह्या कमुंदात कमिटीन कितें केला डेव्हलपमेंट? इतल्या करोडांचो पयसो तेंचे कडेन येयला आसतलो फंड, मागीर इतली वर्सां कित्याक बांदूंक ना? आतां तांकां याद येयली. आयज आमचे 12 वांगडी जेन्ना भुमिका देवूळ बांदूंक वयता फुडें सरला तेन्ना तांकां याद येयली आदिनाथ देवूळ बांदपाक जाय म्हणून. आनी इतले भिकारी जाला दिल्लीवाल्यांक दिवपाक आनी तेंचे कडल्यान कमिशनां घेवपाक. कितल्याशाच लोकांक जमीन ना. आमचे बारीक जे लोक आहा जेंकां जमीन ना तेंकां जमीन दिया. भायर कित्याक विकपाक जाय? आमी डोनेशन दिता तुमकां. आनी उजगांवान हेज्यान फुडें जे प्लॉट विकतले कमुंदाचे प्रत्येक प्लॉटाचेर कंप्लेंट वयतली. आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, ज्यो कमुंदात जमनी आमच्या गांवच्या लोकांनी राखून दवरलेल्यो त्यो तेंच्यांनी ज्यो हडप केल्ल्यो आसा 1 स्क्वेअर मिटर सुद्दां तांकां आमी दिवचे ना. मेल्या उपरांतूय लोकांची नांवां वोटिंग लिस्टार उरतात. ही समानू कोणाकूय मरण येता आनी त्याचो डेथ रजिस्टर जाता. त्याच वेळार इलेक्शन कमिशनाक ते लिंक जावपाक जाय, जेणे करून वेंचणुकेची प्रक्रिया आनीक सोपी जातली. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान सांगलें. मजगतीं आदल्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट केल्ल्यान थोडो हॉस्पिटला कामाचें रिटेंडरींग केलां अशें मुरगांवच्या आमदारान सांगलें. हो विषय आपण विधानसभा अधिवेशनात काढलेलो अशें संकल्प आमोणकारान सांगलें. तो म्हणटा दर 25 वर्सांनी SR ड्रायव्ह जाता. ह्या ड्रायव्हा वेळार कळटा मदल्या काळात मतदाराक मरण येयलां, पूण वोटिंग लिस्टात तेचें नांव तशेंच उरता. कोणाची डेथ सर्टिफिकेट दितना इलेक्शन कमिशनान तेचें नांव काडून उडोवपाक जाय. जर हो लिंक इलेक्शन कमिशना कडेन जोडलो जाल्यारच हें जावं येता. ऐकात संकल्पाक. SIR हो म्हाका दिसता एवरी 25 वर्सान हो जाता. आनी हो ह्या फावटी जो लास्ट SIR जालो तो 2002 जाल्लो आनी आयज आमी 2025 आसा. सो एवरी 25 इयर हो SIR जाता आनी हो पयलींसून चालू येता. आनी SIR इज कंपल्सरी आनी तेच्या लागून हांवें ते कॉलेजींग एडिशन घातलेलें. कित्याक जेन्ना आमचे आतां SIR चलता जाल्यार तेजे भितर आमी पयलें कितें ऑलरेडी आमच्या आख्ख्या गोंया भितर आमी टोटल वोटर्स कितले आसा 11 lakhs. 11 lakhsa भितर ऑलरेडी आमचे 40,000 लोक जे आयज आमच्या बरोबर ना, आयज तेंचें मरण जालें आसा, डेथ म्हणटा. सो ते जाल्ले आसता तेंची नांवां थंयच आसता.
ती रोल क्लिनूच जायना. सो तेज्या लागून ते जावचें म्हणून ऑटोमॅटीक. आतां आमी कशें जाता कोणी एक एक्सपायर जालो जाल्यार आमी तेजी डेथ सर्टिफिकेटाक लागून म्युनिसिपालिटीन वयता, पंचायतीन वयता आनी थंयसर आमकां डेथ सर्टिफिकेट इश्यू करता. सो जेन्ना ती डेथ सर्टिफिकेट इश्यू करतना डायरेक्टली ती डेथ सर्टिफिकेट इश्यू करतना ती इलेक्शन कमिशनाक लिंक आसूंक जाय. जेन्ना तो मनीस मेल्या उपरांत ऑटोमॅटिकली तेजें नांव ते रोलासून कट जावंक जाय. सो तेन्नाच हे लिंक जातले पळय जाल्यारूच ती क्लियर जातले. आनी तेजे लागून एक कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें आनी हो एक गोंय आमचो एक मेन एकूच स्टेट अशी म्हणजे हो पायलट प्रोजेक्ट गोंयान करचो म्हणून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी अपील केल्लेलें आसा. कित्याक अशें खंयसरूच ना आनी गोंयान जर हो पायलट प्रोजेक्ट म्हणून घेतलो आनी हो म्हाका दिसता सक्सेसफूल जालो जाल्यार आख्ख्या इंडिया भितर सगळे जाण हे करूंक शकतले. कित्याक डायरेक्ट लिंक जी आसा ती डेथ सर्टिफिकेट ती आमच्या इलेक्शन कमिशना कडेन वयची आनी तेजे भितर ती नांवां डिलीट जावची. मजगती वाश्को सड्यार हॉस्पिटलाची तयारी चल्ल्या. त्याचो फावंडेशन स्टोन घालून बेगीच हें हॉस्पिटल सुरू जातलें अशें 19 डिसेंबराक सांगलेलें. ते प्रमाण वर्क ऑर्डर काडली पूण ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिल्लें तेका गव्हर्मेंटान ब्लॅक लिस्ट केला. काम आडखून पडचें न्हू हे खातीर रिटेंडरींग केलां. संकल्प आमोणकरान सांगलें. लास्ट टायम 19 डिसेंबराक हांवें आव्हान केलेलें, सगळ्यांक अपील केलेलें ते बिफोर 26 जानेवारी आमचे जे सड्याचें जे हॉस्पिटलाचें हांव फावंडेशन घालतलो म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमच्या प्रयत्नाक यश येयलेलें आनी फूल जे आमचे टेंडर जावन वर्क ऑर्डर सुद्दां अलॉट जालेले आनी आमी 20 तारखेक CMOचो अपॉयंटमेंट घेवन आमी फावंडेशन घालपाचें आसलेलें. बट मागीर कळपाक येयलें जेका जो कॉन्ट्रॅक्ट दिला तो SK कन्स्ट्रक्शन म्हणून तेणें जो टेंडर एमावंट आसा पळय तेजे पेक्षा 12% मायनस बिलो मारून तेणें टेंडर घेतलेलो आसा. आनी हो जो मनीस आसा SK कन्स्ट्रक्शन दिल्लीचो आसा तेजे ऑलरेडी 2 प्रोजेक्ट चलता, एक बिचोलीन चलता आनी कानीक चल्ला आनी दोनूय कडेन 10 वर्सां जाली हेजो प्रोजेक्टूच कंप्लीट जायना. सो ताका गोवा गव्हर्मेंटान डिपार्टमेंटान ब्लॅकलिस्ट केलेलो आसा. सो त्याच जर कॉन्ट्रॅक्टराक दिलो जाल्यार आमचें फावंडेशन जातलें बट हॉस्पिटल उबें जावपाक म्हाका दिसता कितलीं वर्सां काडूंक शकता. कित्याक तो आपूण जावन स्वता काम करना तो सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता. सो तेज्या लागून तेजो टेंडर आतां कॅन्सल केलेलो आसा आनी परत रिटेंडरिंगान गेलेलो आसा. सो बाय एंड ऑफ दीस मंथ फेब्रुवारी एंड जाता म्हटल्यार आमचे परत ते फावंडेशन दिलें 1 म्हयनो आमचो डिले जाल्लो आसा फावंडेशन. सो तेज्या लागून जे अपप्रचार जाता तेज्यार कोणूय बळी पडचे न्हू. हे हॉस्पिटल जातलें आनी 100% जातलें हे हांवें उतार दिल्लेलो आसा आमच्या मुर्मुगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक. लाखेरे दिवचल वाठारात एक 2 व्हीलर एक 4 व्हीलर एका कंटेनरामदीं गंभीर अपघात जालो. ह्या अपघातात गणेश बिरादार ह्या तरणाट्याक कंटेनरा पोंदात चिड्डून जाग्यारच मरण येयलें. अपघाता उपरांत कंटेनर चलोवप्यान थंयच्यान पुज्ज्यो काडल्यो. ह्या अपघातात जेचो बळी गेलो त्या गणेश बिरादाराची पिराय 25 ते 30 वर्सांची. ज्यांचो सगळो फुडार अजून घडपाचोच आसा अशा तरणाट्यांक रस्तो अपघातात जेन्ना अचकीत मरण येता तेन्ना ती काळीज ओले करपी गजाल जावन रावता. हो रस्तो तसो आशीर देखून अपघातांक निमंत्रण दिवपी. डेली वेजीसाचेर काम करपी फोंडा पालिकेच्या कामगारांक टेम्पररी स्टेटस लागू केला. अलावन्स वाडला, सुटयांची सुटूय मेळ्ळ्या. त्या भायर भलायकेच्यो सुविधा मेळपाची तरतूद केल्या. कर्मचाऱ्यां बरोबर नगराध्यक्ष नगरसेवकांनी समाधान उक्तायलें. गोंयच्यो 13 पालिका आनी 14 महानगरपालिकांच्या कामगारांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो गोंय सरकारान निर्णय घेतला. त्याचोच भाग म्हणून फोंडा पालिका कामगारांक हो स्टेटस मेळ्ळ्यान संबंधितांनी सरकाराचे उपकार मानल्यात. वेगळेच तेचो लाव कामगारांक मेळटलो अशें नगरसेवक, नगराध्यक्ष आनी मुख्याधिकाऱ्यान सांगलें. सरकाराक परबी दिता आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सराचे हांव मना फोंडा नगरपालिकेच्या वतीन आभार मानता. कित्याक आमचे डेली वेजीस जे वर्कर आशिल्ले तांकां आज टेम्पररी स्टेटस लागू जाल्लो आसा आनी हें फक्त शक्य जालें आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत सरा लागून शक्य जालें. म्हणून हांव तेंचे वर्कराचें बीन हांव अभिनंदन करतां. कित्याक इतके वर्स ते आमचे नगरपालिकेन काम करताले खंय तरी तांकां आज हो टेम्पररी स्टेटस लागून खंय तरी तांकां खुबसो असो फायदो जातलो आनी सरकार तें आज काम करता म्हणून आज आमकां हें शक्य जालें. CMAंतल्यान सर्क्युलर येयला गव्हर्मेंटान अप्रुवल गावला की जे डेली वेज वर्कर असले ज्यांची 7 years कंटिन्यूस सर्वीस जाला. फ्रॉम द डेट ऑफ कंटिन्यूस सर्वीस तांकां टेम्पररी स्टेटस डिक्लेअर केला. तेंच्या खातीर बेनिफिट्स म्हणजे की पे तेंचो रिवायज जाला, स्ट्रक्चरल पे येयला सगळ्यांक. जो जितल्या पयलीं टेम्पररी स्टेटस तांणी अचीव केला तुमकां तेका चड पे बेनिफीट जाला. दॅट इज फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग तांकां मेडिकलाचे प्रोविजन्स वाडला, तांकां अलावन्सीस वाडला. मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग तांकां हेचे लिव्हिंगचे प्रोविजन्स घाला. पयलीं कशें आसलें डेली वेज वर्कर जर ते एक्सिडेंटा जाल्यार तांकां पेमेंट कट जाता
आतां तांकां कॅज्युअल लीव्ह आनी सीक लीव्ह इंट्रोड्यूस केला प्लस ते ESI अंडर कवर जातले सो हे तांकां खूब बेनिफिट्स लागू जाला अंडर फर्स्ट ट्रांच आमचो जो फोंडा म्युनिसिपालिटीचा तो टोटल अरावंड 66 डेली वेज वर्करांक टेम्पररी स्टेटस आमी डिक्लेअर केला तेची आयज ऑर्डरी घेता तांकां इन हँड्स ऑफ आवर चेअरपर्सन केन्नाच्यान लागू जातलो तांकां तो मागीर इट इज फ्रॉम ऑगस्ट 2025 कडल्यान तो लागू जाता सो तांकां एरियस मेळटले म्हणटा Areas सगळें मेळटलें दॅट इज इन्क्लुडेड इन दियर स्ट्रक्चर सर पयलीं कशें आहलें पयलीं डेली वेज वर्कर्स म्हणून तांकां घेतलेले आयज काम करता जाल्यार आयज पगार मेळटलो आयज काम करना जाल्यार आयज तांकां पगार मेळचो ना असो सिस्टम आसलो आतां अंडर दीस अम्ब्रेला ऑफ टेम्पररी स्टेटस तितून तांकां खुबशे प्रोविजन्स आनी खुबशे स्ट्रीमलायन करून गावले जे बाकी गव्हर्मेंट एम्प्लॉईजांक आहा ते तांकां खुबशे बेनिफिट्स मेळ्ळे आयज आमच्या कामगाराचो हो स्वर्ण असो दीस कारण कितलीं वर्सां जालीं हांव तरी सातत्यान तेंच्या खातीर प्रत्येक DMAच्या पदान ते अर्बन सेक्रेटरीच्या पदान सगळ्या कडेन हांव तांकां परमनंट कर म्हणून सदीत वतालो पूण म्हाका जेन्ना आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर फ्रांसीस डिसोजा आशिल्लो ताणें ते प्रपोजल मूव केल्लें की तांकां परमनंट करपाचें आनी एक लिस्ट फायनलायज जाल्लें तें लिस्ट फायनलायज जावन तांकां परमनंट करपाक येता पूण त्याच बरोबर आज जाता फाल जाता आज जाता फाल जाता पूण शेवटी सरकारान एक निर्णय घेतलो की टेम्पररी स्टेटस दिवचो म्हणून कित्याक हे एकाच म्युनिसिपालिटी पुरती न्ही हे संपूर्ण सगळ्या जे गोंयान आशिल्ल्यो 13 म्युनिसिपालिटी आनीक 14 आमची आमची कॉर्पोरेशन एकाय ती लागू जावपाक जाय आशिल्ली म्हणून सरकारान हो निर्णय घेतलो की स्टेप वायज हो एक की टेम्पररी स्टेटस दिवचो म्हणून आनी तांकां जो परमनंट जो स्टाफ आसा जे वर्कर्स आसा तांकां जो बेनिफीट मेळटा हे टेम्पररी स्टेटसान तांकां दितले म्हणून त्याच प्रमाणे आयज जो प्रमाणे हांकां ते केल्लो आसा तीच आमची बाकीची जे आसा वर्कर आमी आमची मिटिंगेक थारयलां की फुडले हो प्रोसिजर जो आसा हो चालू दवरून तांकांय न्याय दिवचो अशें म्हणून तेन्ना हांव अशी आस बाळगता सरकारा कडेन की हो जो टेम्पररी स्टेटस आतां दिला ते बाकीचे डेली वेजीस ते कंटिन्यू करतले हो तांकांय लागू जातलो आनीक म्हणजे सरकारांच्या माध्यमातून जो ही बरी मेसेज आनी एक बरो म्हणजे कामगारांक न्याय दिवपाचो जी हे केल्ले त्या बद्दल हांव सरकाराचे देव बरें करूं म्हणटा वेळीच्या इको क्लबान आपली तिसरी विंटेज रायडर्स रॅली काढली क्लासीक मोटारीचो इतिहास मनोवपाक रॅली समर्पित केल्या थळावे संस्कृतीक चालना दिवप आवड असलेल्या लोकांक तेंच्यो बरे तरेन सांबाळिल्ल्यो क्लासीक सायकली दाखोवपाक दिल्लो हो एक व्यापक मंच क्रूज सिल्वान सांगलें स्पोर्ट कल्चर इको क्लब आमचो एक घडून हाडलो क्लब एक जायत्यो एक्टिविटीज आमी एक जे करतात आमकां बुगडासाची सांस करतात कॅरियर गायडन्स आनी डिफरंट एक्टिविटीज करतात आनी फाटलीं 3 वर्सां जाल्लीं विंटेज बायक रॅली आमी करतात कित्याक ह्यो बायक्स जायते जाणां कडेन आहात ते सांबाळून दवरल्यो आहात आनी ते मेंटेनूय करतात ते रनिंग कंडिशनाचेरय आहात सो एक दिसा 26 जानेवारी ही आमी ऑर्गनायज करतात आनी सगळ्यांक आपयता आनी उमेदीन सगळे मोर दॅन 120 बायक्स लास्ट इयर आनी आयजूय आमकां तशें दिश्टी पडटात सो ही फक्त दाखोवपाक कितें मेंटेन्स करता ते पोन्ने वस्तू 1968 बायक पासून आज दिश्टी पडटा हिंगा सो कितलो मोग ते बायकांचे करता सांबाळून दवरपाक सो हे भुरग्यां आमचे फुडले पिळगेकूय हे दिश्टी पडटा कितें पयलींचे मॉडल आमकां सांबाळून दवरल्यात ते सो हे एनकरेज करपाक सांबाळपाचे पोन्ने वस्तू सो ते पळोवन आमी एवरी इयर विथ द हेल्प ऑफ ब्लास्को तेज्या आदारान आमी ऑर्गनायज करता दोन 2027ची तयारी आत्ताच लागा नाजाल्यार आसात तेव सीट येवचेनात गोवा विकास पार्टीत विकास करता करता मिकीक काँग्रेसचो पुळको येयला आसूं येता कित्याक तर चिंबलाचें आंदोलन सरकार फाटीं घेतलें आनी RGPक चान्स पडटलो हेची चिंता ताका सतायतात आयकात मिकीचो शर्माव काँग्रेस पार्टी नॅशनल पार्टी मरे बाबा हेच पयलीं रूल केलो आख्खो देश रूल केलो मरे तुका डिमांड कितें तुका टिकेट दिवची न्हू हेच्यान बेस कितें डिमांड तिकेट दिवची न्हू तूं बाबा तुमी आतां मुखार सरपा जाय कितको तुमी आतां चेंजीत करपाक सोदताय सो कितको चेंजीत करपाचें तुमी भायर सावन लोकां बली वचनाय
तुमगे कांय ऑर्गनायझेशन ना हांव तुका आतां सांगता आतां तुमी सारके तुमी आतां क्वेश्चन करता न्हू म्हाका आतां तुका सांगता हांवें कितली इलेक्शन केली मुगेली जिल्हा इलेक्शनाक हेकोडे ऑर्गनायझेशना ह्या आमच्या मतदारसंघाक तूं बिलीव जातलो हेकोडे हे फ्लॅग आहाय ते फ्लॅग पासून न्हय फ्लॅग पासून म्हाका फोटो आहा व्हिडिओ आहे फ्लॅग पासून हांवें गुंतले मिटींगे लावपाक बेतालबाती आनी ते फ्लॅग हाडले आनी कोलवा लायले हांवें म्हज्या हातीन गुंतले सो म्हाका केसो हात जातली हें करपाक गोंय दिसता गोंयकारांक दिसता बाबा बदल जावपा जाय चल करया बदल पूण हे भाशेन बदल जातले सो इट इज नॉट अबाउट मिकी आय एम टॉकिंग अबाउट गोवा कळ्ळें तुका तुमकां जायना मरे तुमकां जायना म्हाका सांग हांव मरे तुमकां जायना म्हणून हांव वयता भायर तुमकां आतां सांगिलां बट दुसऱ्या बांदून दवरनाका ती शिस्त तेंगे तेसल्यो एवरी टायम कित्याक जावन घेता यूज कित्याक यूज जावन घेता यूज जंय आमकां दिसता बाबा बदल जावपा जाय ना कितको तुमी सांग म्हाका आतां तुवें सांगिल्लें म्हाका कित्याक यूज जाता म्हण त्या पासून हांव तुका सांगत न्हू तुमच्या माध्यमांतल्यान पावयता हांव यूज जावपा ना देखून पावयत कित्याक बाबा म्हाका तुमी यूज कोनाका हे भाशेन आमकां यूज कोनाका चल करया एकट्या रावन तुमकां जायना मरे दुसऱ्या कोणाक मुखार काडया मरे करया म्हणून तुमी का सावसेता वायट दिसत ना तितलो कोटरी घेयना हांवें तुमी म्हाका तरी दिसती पडा द वे इट इज गोईंग नाव म्हाका जाल्यार दिसती पडा 2027 काँग्रेस कितें करपाक शकताय म्हण तूं रावपाचो म्हणजे तशेंच आज 10-15 येयले 3-4 केले धांवले आज ते धांवतले म्हणून आसले आतां काँग्रेस कितें आय ते पासून तुमी सांग म्हणटा तांकां बरें आय म्हणटा आज ते पासून बरें आहा म्हण लोकांनी चल न्हू थोडे गेले ते पार्टी ते वयता कोण वचपा आहलो ते बोलते गेले कोण बस मिस जाले कळ्ळें तुका न्हू सगळें खबर आहा ना न्हू कित्याक हे मॉल युनिटी मॉल जावपा ना हे सरकार स्क्रॅप करतलो नांव जातलें RGPन केलें म्हणून कळ्ळें तुका RGPक फकत ह्या सरकारान जाय RGP मातशें पुश दिलोलो कित्याक RGPन आयज RGPचे लिडर आयज तुमचेले आसले MLA UK गेले थिंगा RSSचे बरे लिडर आहाय थिंगा विर्जिनकार म्हूण फॉक तुमी आयकूं जाल्यार नका फ्रेंड ऑफ गोवा गूड गव्हर्नन्स म्हणून तो एक RSSचा बरो हांबो बरें कॉन्ट्रिब्यूट करता जायते आनी हे भितरले वचोन तांकां ऑलरेडी मेळ्ळे UK आनीक हे सगळे थारायलो हा बेकायदेशीरपणां दिसून येयलीं जाल्यार सरपंच सेक्रेटरी तशेंच हेर अधिकारी आनी आमदाराक सुद्दां तितलो जबाबदार धरपाक जाय अशें मिकीन सांगलें आयकात बऱ्याच तेंपा उपरांतचो मिकीचो शर्माव गव्हर्मेंटान ना जाल्यार ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान आयज कोर्टान खंयच्याय जाल्यार कोर्टान तरी एक सुमोटो घेवपाचो आनीक एक हांव तर कितें हिंगा फालसिदा सांगता ह्या नोटाचेर सगळें मेन्शन केलो सो म्हाका आनीक बीच बाय रुमेल लायन जालो नाका कोणागे लायफ काबार जालो ना म्हाका हांव 15 दिसां टायम दिता सरकाराक 15 दिसां टायम दिता 15 दिसां भितर सरकारान हेजी चवकशी करची आनी आयडेंटिफाय करची कुडका वर्साचें पुरसांव जालें देवाची पालखी हिंदू आनी क्रिस्तांव दोनूय समाजांतल्या मनाचो मेळ घालता अंदूय हिंदू क्रिस्तांव भावा भयणी कुडका तिसवाडीत सेंट सेबिस्तियावाचे वर्साचे पुरसांव व्हडा भक्तिभावान मनयले भावार्थ्यांनी व्हडा संख्येन हाजीर रावत देवाचें बेसांव घेतले गोंय संवसाराक समतेचो संदेश दिता गोंयांतले भोवतेक उत्सव आनी परबो जात आनी धर्माचे पलतडी वचून मनयतात हें खाशेलेपण जायत्या गांवांनी पळोवपाक मेळटा ह्या धर्मीक एकचाराचें कौतूक जशें गोंय वा देशा भायर कामा निमतान गेल्ल्या गोंयकारांक दिसता तशेंच ते एकचाराची लागणूक समाजीक अशें मानपी गोंयकारांकय दिसता अवर लेडी रोजरी चर्च आनी तेच बरोबर श्री नागेश देवाची सासायत ही पालखी भोंवता भावीक त्या वेळार देवाचो कौल घेतात हॅलो
बाबा कोणता नार्वेमयच्या श्री सप्तकोटेश्वर देवस्थानाचो 3 दिसाचो महारुद्र उत्सव मनयलो. भाविक भक्तांनी मोठ्या संख्येन या उत्सवात वांटो घेतलो. नार्वेमयीच्या सप्तकोटेश्वर देवस्थानाच्या महारुद्रा निमतान भाविकांनी अग्निकुंड, महादेवाची होवरी, छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या तेंपावयल्या वस्तूंची मांडणी लोकांचे लक्ष ओडपाक लागल्या. या संदर्भात उत्सव समितीन मिडिया कडेन आपले विचार मांडले. देखाव केला पळय, ते देखावाची तुमकां कल्पना कशी कितें सुचली? ही पळय महारुद्रा सरता न्हू तेन्ना आमी वार्षिक देखावाचो प्लॅन करता. पयलीं फावट आमी केलेले अमरनाथ वाड्या वयल्या भुरग्यांनी कितें चिंतलें पयल्या फावट अमरनाथ केला न्हू, ते फावट आमी कितें शिवक्षेत्राचे शिवक्षेत्र म्हणजे महादेवाचें कितें करचें पूण भुरग्यांनी ते मागीर वाड्याकाल्या भुरग्यांनी ठरोवन ती आकृती जी आमची महादेवाची स्विकारली. तितून वाड्याकारा भुरग्यांनी एटलीस्ट 25-30 दीस तर ताका मेहनत केला आनी ते चित्र उबें केलां. कितले दीस लागले तुमकां अंदाज? 25-30 दीस ना ती 12 वर्सांनी आतां जाल्लो आसा. वार्षिक असो ना. आतां एटलीस्ट पयलीं कितें जातालें 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी अशें करताले. मदीं खंड पडलो आनी प्रोग्राम मातसो बंद पडलो. मागीर कोवीड येयलें, मागीर हे जालें रिन्युवेट करपाचें जालें तर मागीर गॅप पडलें कितें ते मागीर गॅप पडून आमचे आतां कार्यक्रम आतां हो सुरू जाल्लो आसा. ओके, तुमकां हो जर मंडप बीन पयलें जाल्यार सादारण कितले दीस लागले तुमकां हें करपाक? मंडपाक जवळ जवळ आमकां 1.5 म्हयनो सुमार लागलो हे करपाक. कशें कितले मनीस आसतले अंदाज? ना आमचे हे कशें हे आसले ते 20-25 अशे ते हेका लागताले. 20-25 अशें म्हणजे खूब आसताले पूण करपी 25 जाण अशें जाताले. आनी एक हेजे म्हणजे हे आसा न्ही शिल्पकार म्हणजे एक आमचो आसा तो बिटू म्हणजे मेन हे आसा राजेश, दुसरो आनंद, सतीश, प्रेमकांत म्हणजे 6 जाण हे एक आजो आमचो अनंत हे शिल्पकार कशे आनी ताका सोबती मागीर 20-25 दीस अशे सगळ्यांनी हे केल्लें आसा. पण ते तेंच्या रचनेन म्हणजे कशी आसा ही तेंचीच रचना. ते कितें स्वताहून आर्किटेक्चर न्ही, दुसरे इंजिनियर न्ही, स्वताच्या कल्पनेन तेंच्यांनी हो उबो केला माटो. आनी माटो म्हटल्या नंतर कितें आसा डिगींग करचें लागता. तर ओगीच ती मेडी उबी रावना पूण हो डिगींग करिनासतना विथ नट खंय जाय ते नट लायल्ले आहा आनी वेल्डिंग तर एका नाच ते हूक लायल्ले आहा. प्रत्येक हो परत मोडून परत आसा तसो जॉयन करपाची ही एक ती कला तेंच्यांनी दवरलेली आसा. आनी हो मंडप फूल इको पसून केल्लो आसा. वयर ती मल्ला बांदल्या आनी सकयल ते सुमाची कल्पना कशी म्हणजे वर्टिकल आनी हॉरिझॉन्टल ह्या हितून हे केल्ले. आनी एक आमकां ब्राह्मण म्हणजे तेणी आमकां हेची वल्लभ पेटकर हेणी आमकां ती थोडी आयडिया दिली कित्याक ते ब्राह्मण असल्या कारणान खंय खंय वचून ते पळयतात न्ही. तेंच्यांनी ते पळोवन तेच्या कल्पनेनसून मागीर ह्या भुरग्यांनी ती हे आयडिया करून हेच्या तेच्या पेक्षा वल्लभ सगळ्यांक धरून फुडें वयता ते साह्य. आतां शिवाजी महाराजांचे पवित्र स्थान हे त्यांच्या पावलान आमी आतां फुडें पावल टाकूंक जाय आनी कितें तरी तेजे 5% घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. एटलिस्ट अशें खंयूच हे आसा ते शिवाजी महाराज आमचे ते प्रेरणा उरतली जाल्यार आमी शिवाजी महाराज जावं शकना म्हणून एटलिस्ट इतके तरी केले जाल्यार आमकां खूब जातले. आनी सगळे आतांच्या युगा प्रमाणे अशे भरभराटान सगळे लोक भायर नाका त्या हितून गेल्ले आहा. तर हांगा येयल्या नंतर एक शांती आमकां लाभता आनी एक सगळें विसरता आमी वायट कितें तरी आसा आनी बरी कल्पना करून आमी फुडें वयता. आनी सदांच आमकां ह्या देवळा कडेन येयलो काय शिवाजी महाराजाची याद जाता आनी तेणी तर इतको इतिहास रचलो तर आमी तो 1% तरी कितें तरी करपाक जाय. आनी हिंदवी स्वराज्य हे फक्त हिंदूचेच स्वराज्य हांगा आसा आनी लोकशाहीचे मोठ्यान मोठे हे एक राज्य जाणार. म्हाका सांगा तुम्ही कितले दीस जाले हांगासर काम करता? मी जवळ म्हयनो जालो. म्हयनो जालो हय. आनी कितल्यांक येताली केन्ना कितल्यांक वयताली? सकाळी 8 येतली, 1 वयतली, परत 3 येतली, 6 वयतली.
हा टायमिंग बी सारको फिक्स आणि खूप जण येताली कितले जाण सगळी आसताली वाड्यावेली सगळी महिला येतली वाड्यावेली सगळी येतली म्हणजे पर डे असे काम किती किती असताले म्हणजे पहिली झाडू मारा पहिली ती आम्ही चुट्टाची ना मला वळली हा ती माटवाक जायची तुमकां वळपाक कळटा तर सगळे झाडू मारा गावाच्या बायलांनी सगळ्यांनी सुट्टा वळली आणि झाडू मारा सगळी निव्वळ आम्हीच केला बायलांनी म्हणजे सगळी आयदनां असलेली ती पहिली हाडली ती घासा सगळ्या महिलांनी केला राजोग मी काय ना राग नका बुले सगळ्या महिलांनीच केला. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.